नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. 2 फेब्रुवारी तुयेच्या नव्या हॉस्पिटलाचें उक्तावण जातलें तशेंच सल्लागारांची नेमणूक जातली अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत दिल्या. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं कर्मचारी भरती आयोगा मार्फत नव्यान निवड जाल्ल्या 21 अकावंटंटांक नेमणूक पत्रां भेटयलीं. फुडल्या सप्तका सावन गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत मेडिसीन, सर्जरी, स्कीन, ENT आनी ऑर्थोपेडिक्स ओपीडीन उपचार घेवपा खातीर ऑनलायन OPD अपॉयंटमेंट बुकींग सुरू जातलें. बेतूल हांगा चालू आशिल्ल्या भारत उर्जा सप्तका खातीर गोंयांत आयिल्ल्या UAEचे उच्चायुक्ता कडेन गोंयच्या उद्देजकांचो संवाद जालो. आतां पुराय खबरो. तुये हॉस्पिटलांत 50 नर्सी सयत 97 कर्मचाऱ्यांची नेमणूक करपाक मान्यताय दिल्या. 2 फेब्रुवारी तुयेच्या नव्या हॉस्पिटलाचें उक्तावण जातलें तशेंच सल्लागाराची नेमणूक जातली अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत दिल्या. बंदर कप्तान खात्यान उपबंदर कप्तान पद भरपाक आयच्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत मान्यताय दिल्या. हे शिवाय गोंय वैजकी महाविद्यालयांत लागपी विविध पदां कंत्राटी पद्दतीचेर भरपाचो निर्णय जाला. Of the post of the tutor, demonstrator, lecturer on the contract basis of the various department of the Goa Medical College, Bamboli. Microbiology 2, ophthalmology 2, anesthesiast 9, assistant professor, lecturer 2, आणि orthopedics assistant professor 1 आणि lecturer 3. आणि appointment of the consultant and the technical staff on the contract basis under the Director of Health Services for the TUEM hospital. TUEM post is altogether 97 posts for the staff nurses 50, radiologist 1, ECG technicians आणि FDS housekeeping धरून. मंत्रिमंडळा उपरांत पर्वरी मंत्रालयान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयताले. पत्रकार परिशद सुरू जावच्या पयलीं महाराष्ट्राचे उपमुखेलमंत्री अजित पवार हांकां दुखेस्त मरण आयिल्ल्याच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, राज्याचे मुखेल सचीव व्ही. कांदावेलू तशेंच अधिकाऱ्यांनी अजित पवार हांकां आर्गां ओंपलीं. फुडल्या सप्तका सावन गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत मेडिसीन, सर्जरी, स्कीन, ENT आनी ऑर्थोपेडिक्स ओपीडीन उपचार घेवपा खातीर ऑनलायन OPD अपॉयंटमेंट बुकींग सुरू जातलें. ह्या उपक्रमाक लागून लांब रांग खूब उणी जातली, वाट पळोवपाचो वेळ उणो जातलो आनी दुयेंतींक तांच्या हॉस्पिटल भेटीच्या बरी येवजण करपाक मदत जातली अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या संकेतथळार वचून दुयेंतीन नांवाची नोंदणी ऑनलायन केल्या उपरांत ह्या OPDच्या सेवेचो लाव दुयेंतींक मेळटलो. कर्मचारी भरती आयोगा मार्फत नव्यान निवड जाल्ल्या 21 अकावंटंटांक आयज नेमणूक पत्रां भेटयलीं. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं नेमणूक पत्रांचें वांटप जालें. हे वेळार मुखेल सचीव डॉ. व्ही. कांदावेलू आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. सरकारी शिर्वीस ही नागरिकांक बरी सेवा दिवपा खातीर आसता, ताका लागून सरकारी शिर्विशेक लागलो म्हणून गर्वान वागचें न्ही अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. नव्यान नेमणुको जाल्ल्या अकावंटंटांनी अधिकारी म्हणून वागप परस सेवेकरी म्हणून वागचें अशे तरेन तांणी आवाहन केलें. नव्यान भरती जाल्ल्या अकावंटंटांक नेमणूक पत्रां दिवचे वेळार उलयतना तांणी हें आवाहन केलां. डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स हांच्या वतीन आयच्या नवीन अकाउंटंट ह्या भरती खातीर हांगासर जमिल्ले समेस्त नवीन सिलेक्ट जाल्ले सगळे अकाउंटंट म्हणजे 21 अकाउंटंट आमी आज भरता. परत एकदा स्टाफ सिलेक्शनाच्या वतीन तांची निवड जाल्या त्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांचे खूप खूप शुभेच्छा. तुम्ही ह्या पोस्टाचेर रुजू जातले. थोड्या दिसाच्या भितर तुमची ट्रेनिंगूय बी कंप्लीट करतले. बरेचशे फावटी आपूण खुर्चेर बसल्या उपरांत त्या खुर्चेची गुरमी तकलेक मारची न्ही हे म्हजें स्पश्ट म्हणणें आसा. जनतेक बरी सेवा दिवन पदाक न्याय दिवपाचे यत्न नव्या अकावंटंटांनी करपाक जाय अशें तांणी ह्या वेळार म्हणलें. जबाबदारीन काम करतात अशें आवाहन ह्या वेळार राज्याचे मुखेल सचीव व्ही. कांदावेलू हांणी केलां. ह्या वेळार नवीन नियुक्ती जाल्ले लेखापालाचे पालक तशेंच लेखपाल खात्याचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए GST में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन GST, बेटर एंड सिंपलर।
सध्या बेतूल हांगा चालू आशिल्ल्या भारत उर्जा सप्तका खातीर गोंयांत आयिल्ले UAEचे उच्चायुक्त अब्दुल्ला हुसेन सलमान मोहम्मद अल मर्झुकीच्या सन्मानार्थ गोंयचे उद्देग मंत्री मोविन गुदिनो हांणी वार्का हांगाच्या एक 5 नखेत्री हॉटेलांत जेवणाचें आयोजन केलें. ह्या वेळार गोंयच्या उद्देग आनी वेवसाय क्षेत्रांतले प्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. तांचे कडेन तांणी संवाद सादलो. द्विपक्षीय अर्थीक संबंद घटमूट करप, उद्देगीक सहकार्याक चालना दिवप आनी परस्पर वाड आनी वांटून घेतिल्ल्या संदींचेर आदारीत गोंय आनी UAE हांचे मदीं भागीदारी खातीर फुडाराचे मार्ग सोदून काडप हांचेर ह्या संवादांत चर्चा जाली. ते खातीर दोनूय देशां मदीं रचनात्मक संवाद सादपा खातीर एक म्हत्वाची माची आसची अशें मत तांणी उक्तायलें. गोंय सरकार उद्देग आनी आंतरराष्ट्रीय भागीदार हांचे मदीं अर्थपूर्ण संवाद वाडोवपाक आनी संवसारीक वेवसाय आनी सहकार्या खातीर गोंय एक आकर्शक केंद्र म्हणून स्थापन करपाक अशा बसकांचो म्हत्वाचो वांटो आसा अशें मंत्री गुदिनो हांणी ह्या वेळार सांगलें. CII गोंय अध्यक्ष अर्जून चौगुले, GSIA अध्यक्ष प्रदीप डिकोस्ता, GSIA आदले अध्यक्ष अनिरुद्ध धेंपो, गोंय चेंबर्स ऑफ कॉमर्स अध्यक्ष प्रतिमा धोंड, संस्थापक वांगडी राजकुमार कामत, बुलायन्सी कन्सल्टन्साचे CEO प्रसाद सावंत, IDC संचालक संदीप सूद, CII गोंय राज्य अध्यक्ष अंकुर प्रमाल, चेंबर ऑफ कॉमर्स आदले अध्यक्ष मंगेश रायकर ह्या वेळार CII गोंयचे उपसंचालक सेसील पिंटो आनी कारावेलो हॉटेलाचे अध्यक्ष सुंदर अडवाणी हे मानेस्त हाजीर आशिल्ले. वाडट्या लोकसंख्येच्या फाटभुंयेर संवसाराक लागपी उर्जा आनी त्या खातीर आसपी पर्याय ह्या विशयाचेर भारत उर्जा सप्तकाच्या आयच्या दुसऱ्या दिसा खंबीरपणान चर्चा जाली. उर्जा वाठारांत काम करपी कंपन्यो आनी तज्ञ हांचो आस्पाव आशिल्लो वट्ट 27 चर्चासत्रां आयच्या दुसऱ्या दिसा घडोवन हाडली. AI तंत्रगिन्यानाच्या फाटभुंयेर उर्जेची गरज, LNG वाडटी मागणी, ओपेकाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तेलाची गरज आदी विशयांचो ह्या चर्चासत्रांत आस्पाव आसलो. भारताच्यो उर्जेच्यो गरजो पुराय करपा खातीर कॅनडा, जपान, UAE, दक्षिण कोरिया आदी देशां कडल्यान मेळपी मजत हे विशीं चर्चा जाली. ह्या विशीं कांय कबलाती जाल्यो. उर्जेच्या मळार भारतीय कंपन्यांनी लायिल्ले नवे सोद हांचें प्रदर्शन ह्या वेळार जालें. इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशनान तयार केल्ले हायड्रोजन आधारीत ड्रोन हे विशीं IOCचे कार्यकारी संचालक सौरभ दत्त हांणी म्हायती दिली. हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन ह्या कंपनी कडल्यान हायड्रोजन मोबिलिटी आनी सस्टेनेबल बायोफ्युअल ह्या वाठारान हे नवे संशोधन केलां ते विशीं कॉर्पोरेशनाचे सरवेवस्थापक अनुपम तिवारी आनी संशोधन विभागाचे मुखेली विपुल महेश्वरी हांणी म्हायती दिली. इंडिया ट्रॅव्हल मार्ट गोवाचे उक्तावण आयज जालें. उत्तराखंड आनी पंजाबाच्या राज्य पर्यटन मंडळां, प्रवास वेपार, प्रवास एजंट, पर्यटन आयोजक, हॉटेलकार, मुखेल संघटनेचे अधिकारी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. ह्या मार्टा वरवीं 3 दिसांचे B2B प्रवास आनी पर्यटन प्रदर्शन आयोजीत केलां. ही कार्यावळ मळा पणजे वाठारांतल्या कन्व्हेन्शन सेंटरांत जाली. ह्या मार्टाचे पंजाब पर्यटन आनी उत्तराखंड पर्यटन म्हणून वांटो घेतला. गोंय आनी लागसारच्या शारांतल्या B2B ट्रॅव्हल एजंट आनी टूर ऑपरेटरांक राज्य पर्यटन खात्या कडेन आनी हॉटेल मालकांक संवाद सादपाक आनी तांच्या उत्पादनाचो प्रचार ह्या मार्टा वरवीं जातलो. हे प्रदर्शन घडोवन हाडपाचें मुखेल ध्येय म्हळ्यार पर्यटनाची जागृताय वाडोवप असो आसा. Travel Mart is 3-day travel and tourism exhibition. It is organized all across India. Our company has been doing this even from last 25 years. This is the 20th edition in Goa for the people of Goa and for travel and agents, tour operators of Goa. So our main focus is to promote travel and tourism Goa as an inbound and outbound destination. नवी दिल्लीत भारत पर्व उत्सवान गोंयच्या कलाकारां वतीन दर दिसा गोंयच्या लोककलेचें सादरीकरण करपात येता. गोंयच्या पारंपारीक लोककला दायजाचेर सादर करपी सांस्कृतीक कार्यक्रमांक प्रेक्षकांचो उपाट प्रतिसाद मेळटा. कोटी केळबाय हांगाचो लोककला कलाकारांचो पंगड दिनेश प्रियोळकर हांच्या फुडारपणा खाला कळशी नाच, जागर, देखणी, घोडेमोडणी आदी लोककला प्रकार सादर करपात येतात. कलाकारांच्या पंगडांत दिनेश प्रियोळकर, विपुल गावडे, धीरज गावडे, प्रशांत गावडे, मंजिता नायक, निकिता गांवकर, अर्पिता सावंत आनी किरण गांवकर ह्या कलाकारांचो आस्पाव आसा. ह्या सादरीकरणांत राज्याची सांस्कृतीक विविधताय, विधीपूर्वक परंपरा आनी दायज दिसून आयलें. अवनी खेडेकार हांणी ह्या कार्यावळीचें नृत्य दिग्दर्शन केलें. सादरीकरणाचें संगीत आनी दिग्दर्शन डॉ. साईश देशपांडे, चित्ररथ संकल्पक सुशांत खेडेकार आनी गीतरचना उषा नायक हांणी केलां.
ह्या सादरीकरणाक वेशभूषा लयबद्ध अभिव्यक्ती आनी सादरीकरणाची संस्कृतीक दायज ह्या सादरीकरणा वरवीं दाखयलें. गोवा शूटिंग बॉल असोसिएशनान आयोजीत केल्ले 25वे राज्य शूटिंग बॉल वस्तादपण सर्तीन तोरशेच्या शहीद रामसिंग मेमोरियल सरकारी हायस्कुलाच्या चलयांचो पंगड वस्ताद थारलो जाल्यार चलयांचो पंगड उपविजेतो थारलो. पणजेत वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेत चडांचड तापमान 31.7 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 21.5 अंश सेल्सियस अशें आसा. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. 2 फेब्रुवारी तुवेच्या नव्या हॉस्पिटलाचें उक्तावण जातलें तशेंच सल्लागाराची नेमणूक जातली अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत दिल्या. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी कर्मचारी भरती आयोगा मार्फत नव्यान निवड जाल्ल्या 21 अकावंटंटांक नेमणूक पत्रां भेटयलीं. फुडल्या सप्तका सावन गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलान मेडिसीन, सर्जरी, स्किन, ENT आनी ऑर्थोपेडिक्स ओपीडीन उपचार घेवपा खातीर अपॉयंटमेंट बुकींग सुरू जातलें. बेतूल चालू आशिल्ल्या भारत उर्जा सप्तका खातीर गोंयांत आयिल्ल्या UAE उच्च आयुक्ता कडेन गोंयच्या उद्देजकांनी संवाद साधलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.